मुद्दामून फॉर्म्युला 4 इव्हेंट जो आमचो मार्गांव तालुक्यात मार्गांव कॉन्स्टिट्युशन करपाचो आशिल्लो ताजो व्हेन्यू पळोवपाक आनी ताजो रूट पळोवपाक खातीर आयिल्लो. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी फॉर्म्युला 4 तेंचे ऑर्गनायझेशन मेळून हो इव्हेंट गोंयांत येवचो, कारण फॉर्म्युला 4 इज अ बिग इव्हेंट. हो जर इव्हेंट आयिल्लो म्हणजे गोंयांत हाडलेलो आमी इतक्याच खातीर तो टुरिजमाक खूब व्हडलें बूस्ट मेळटलें, जेणे करून बीग टर्नओवर जो आसा पळय हो टुरिजमाच्या क्षेत्रांत जातलो आणि वास्को मार्गांव तालुक्यात अशा पद्दतीचो इव्हेंट आमचो केन्ना जायना. ही सगळी संकल्पना दवरून आमी तो इव्हेंट हांगासर हाडपाचें डिसिजन घेतलेलें. सो म्हजे बरोबर मार्गांवचो आमदार संकल्प आनी दाजी वास्कोचो एमएलए दोगूय जाण आसा. सगळ्या कावन्सिलरांक सगळ्या मेळ्ळो, चेअरपर्सन आनी तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो. ताच्या पयलीं हांव सायट पळोवन आयलो, लोकांकूय मेळ्ळो. खरें म्हणजे सोल्युशन पॉसिबल आसलें, अशें कांय नासलें की सोल्युशन सामकें ना. फक्त 400 मिटराचो रोड हो कंजेस्टेड रोड आशिल्लो. सेपरेटली तांकां रोड दिवपाकूय बी म्हणजे ते जे ऑर्गनायझर जे आसले तो सेपरेटली रस्तोय करपा खातीर वेगळो तांकां रोड दिवपाकूय तयार आसलो. इव्हेंट सगळे 3 दीस, शुक्रार शेनवार आनी आयतार अशा 3 दिसाचो हो इव्हेंट आशिल्लो. ह्या 3 दिसाच्या मदीं तितको वेळ जो रोड तांकां ना म्हणटालो तो वेगळो रोडूय मेळटालो. बट लोक जर लोकांक इव्हेंट नाका म्हणजे गोंय सरकार पळयता आसतना गोंयच्या टुरिजमाचो, गोंयच्या इकॉनॉमीचो, लोकांच्या ओवरऑल इकॉनॉमीचो विचार करता. म्हणजे जर लोकांक नाका आसत म्हणजे कावन्सिलरांनी सांगलें की आमचे लोकल लोक ताका वेगवेगळ्या कारणां खातीर विरोध करतात. ओके, त्या खातीर लोकांक संपर्क जर नाका आसत जाल्यार आमी व्हेन्यू शिफ्ट करतात आनी डेट पोस्टपोन करतात. एकूच विशय.